देव बरो दीस दिवन आमकां सुमेस्तांक. जेजू क्रिस्त आज आमकां सांगता, नवो वायन नव्या सामड्याचिलांनी भरून दवरा. जर तर पोरण्या सामड्याचिलांनी नवो वायन भरशात जाल्यार तो पाजरून वेता आनी सगळें थंयसर नास जावन वेता. नव्या लुगटाचो कापो काडन थंयसर पोरण्या लुगटाक घालिनात. जर तर घाल्यार तो फाळो व्हडलो जाता आनी तें सगळें पिंजून वेता. वय भाव भयणीनो, आज सगळें नवें जावंक जेजू क्रिस्त आपोवणें दिता. नवें जावं कोणें दिवचें? नवें जावंक आनी मनशाक दिवंक जायना, कित्याक हर एक मनीस पातकी जावन आसा आनी पातकाचें सैम हर एकल्यातय आसा. आदाम पातकी जावन आसलो आनी ताच्या पातका वरवीं हर एक मनीस पातकी जालो आनी ताका तें नवें करूंक साध्य जावना. देखूनच जेजू क्रिस्त नवो आदाम जावन दुसरो आदाम जावन ह्या संवसारी आयलो. आमी रक्त मांसाचीं जावन आसच्याक तो रक्त मांसाचो जालो, कित्याक मरणाच्या अधिकाऱ्या सांगात आमी आसल्या मरणाचो अधिकारी सैतान जावन आसलो आनी ताच्या अधीन आमी आसल्या आनी ताच्या त्या पासात हावन त्या अधीन आसल्या आमकां सोडोवंक जेजू क्रिस्त आयलो आनी ताच्या कुर्साच्या जैता वरवीं ताणें आमकां सोडयलें आनी आमी भावार्थ दवरतना जेजू क्रिस्ताची ती सोडवण आमच्या भितर अत्म्यांत स्विकार जाली. अत्मो नवो जालें खरें, पूण कूड अस्खद जावन आसा. कूड ती पातकी सैमाचीच कूड जावन आसा. तर आज नवें जावंकय येजें म्हणून जेजू क्रिस्त आमकां सांगून आसा. आज आमकां सांगता आमची मोत आनी आमची कूड म्हळ्यार कुडीचें सैम नवें जायचें. आमची मोत नवी जायचें, आमचें चिंतपां नवीं जायचें, आमची आलोचन नवी जायचें. आज आमी जेजू क्रिस्ताक घेतल्या उपरांत आमची जिणी कित्याक नवी जायना? कित्याक म्हळ्यार पयलें जेजू क्रिस्ता थंय एक जायचें. जेजू क्रिस्ता थंय एक जाल्यार मात्र पोरनें तें गेलें नवें आयलें म्हणटा दुसऱ्या कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 5:17 पयलें पोरनें वसाचें तें कोणा थावन वेता? देवा थावनूच. पयलें देवा थावन हांवें जल्माचें आनी तवळ मात्र हांव नवो जाता. नवें जिवीत म्हाका मेळटा आनी तें नवें जिविता उपरांत म्हजी जीण रुपीत करची जाल्यार नवें सामडेचिलां जायचें. म्हजी मोत नवी जायचें. म्हज्या हर एका रितीचें आलोचन बदलाचें. खंयच्या वरवीं? देवाच्या उतरा वरवीं. मात्र भाव भयणीनो, आमची जिणी नवी रुपीत करूंक साध्य देवाच्या उतरा वरवीं. मात्र देवाचें उतर आमी कितलीं आमच्या काळजांत जागोवन दवरता तितलींच जिणी आमची नवी जाता आनी केदाळ आमची जिणी नवी जाता तवळ देवा खातीर जेजू खातीर आमकां जियोंक साध्य जाता. आज तेंच आपोवणें थंयसर आमकांय दिता. सांत पावलूय तेंच म्हणटा, नवें जिवीत म्हाका मेळ्ळां. हांव कोणी म्हजी जडती करची नाका वा आमी कोणाची जडती करची नाका. खुद्द हांव म्हजी जडती करिना, कित्याक जडती करूंक जेजूक एकल्याक शिवाय दुसऱ्या कोणायक जडती करूंक जायना. वय भाव भयणीनो, आमी कोणायची आमची इजडती करची नाका. बगर आमचें नवें जावन जेजून दिलां. जेजू थंय आमी एक जावन रावतना जेजू थंय आमची थंय जेजू थंय मात्र आमी पळोवन इश्ट घालून जियेतना भावार्थाची जिणी आमकां जियोंक साध्य जाता आनी ही जिणी देव आशेता. आमेन.